भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज आयतार जावन आसा. आज देवाचें उतर आयकुच्या पयलें हांव तुमकां सांगूंक आशेता आमी समेस्ता ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपाची तुमच्या खातीर सदांच मागोवन आसा. तुमचे जिवनांत सदांच बरें मेळोवन दी. तुमकां बरी भलायकी मेळोवन दी. तुमच्या जिवनांत सदांच संतोष आनी उल्हास मेळोवन दी म्हणून आयचें हें मागणें आमी सुरू करता. देवाचें संपूर्ण आशिर्वाद आयच्या दिसा तुमचेर पडोनी. तुमच्या घराचेर, तुमच्या घराण्याच्या हर एका मनशांचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, परगांवांत काम करच्या तुमच्या भुरग्यांचेर धराळ आशिर्वादां देव दिवन दी म्हणून आयच्या दिसा आमचें मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवनांत कश्ट आसात. तें वर्तें सत जावन आसा. ह्या संवसारांत कश्ट नातलो मनीस ना. त्या देखून जेजू आमकां आयच्या वाचपांत वांजेलांत आपोवणें दिता. तो म्हणटा, जर तूं म्हजो पाटलाव करूंक आशेताय जाल्यार तुजो क्रूस उखलून घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये म्हणून ताचें आपोवणें जावन आसा. वय इसाया प्रवादी ताच्या ग्रंथांत 53 चॅप्टरांत वर्स 5 अशें सांगता, आपल्या कश्टा मारिफात आमकां सडवण मेळटली. म्हजो सेवक ताच्या कश्टा मोरणा मारिफात समाधान हाडटलो. ताच्या गाया मारिफात आमी गूण जातल्या. जर आमी आयचें पयलें वाचप पळोवन जाल्यार थंयसर आमकां एक सेंटेन्स, एक वाक्य मेळटा. तें अशें सांगता, आपणे तोपलेल्याचेर ते नदर घालतले आनी ताचे पसतुरुदान करतले. वय मोगाचें न्हू, जेजून
ह्या संवसारी येवन कश्ट सोंसले आनी कश्टा मारिफात आमची सडवणूक ताणें केल्या. त्या देखून हें आमचें वर्तें बावर्तचें सत जावन आसा. आमी बचाव जाय जाल्यार आमचे कश्ट आमी देवाक समर्पण दिवंक आसा. जर आयचो वांचेल आमी पळोवन जाल्यार थंयसर मस्त विशय आमकां आयकूंक मेळटात. पयलें जेजू सेजारिया फिलिप्पी म्हणल्या जाग्याचेर पावलो. थंयसर कितें विशेश जावन आसा. सेजारिया फिलिप्पी असलो गांव जावन आसलो. राय फिलिप्पान सेजारियाच्या नांवांक बांदलें तें शहर जावन आसलें. थंयसर कितें आमकां पळोवंक मेळटा. सेजारिया फिलिप्पींत आसात आसिरियाचे 2 देव. एकल्याचें नांव पान आनी एकल्याचें नांव बाल. त्या वेळार ह्या देवाची ह्या मुर्तींची पुजा जावन आसली. तितलेंच न्हय, रोमनाचो देव जुपिटर ताचें एक व्हडलें मंदिर थंयसर ताणें बांदिल्लें. ताच्या उपरांत रायान फिलिप्पान सेजारियाच्या नांवान मार्बलाचें व्हडलें मंदिर ताणें बांदिल्लें जावन आसा. हो जागो खंयसर जेजू आसा थंयसर मस्त यात्रीक पॉयण कर्ण ताणें सो लोक अनभवती लोक थंयसर येवन देवाची असल्या मुर्तीची पुजा करचो जावन आसा. आनी जेजून इसारचें तें सवाल स्वाभावीक जावन आसा. त्या जाग्यार जेजू आपल्या शिसा लागीं विचारता. म्हाका आयकूंक मस्त लोक येतात. मस्त लोक येतात हांगासर. ते म्हजे विशयांत कितें सांगतात. हांव कोण म्हणून सांगतात. जेजू शिसां कडेन विचारता. ताका शिस म्हणटात. थोडे म्हणटात तूं जुवांव बावतिस्त. थोडे म्हणटात तूं एलिया प्रवादी. आनी थोडे म्हणटात प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणून सांगतात. वय मोगाचे न्हू. जुवांव बावतिस्त मरण पावला जाल्यार लोक समजता की जुवांव बावतिस्त एक वर्तो प्रवादी जावन आसलो. ताचो आत्मो जेजू थंय भितर रिगला आनी तोय जुवांव बावतिस्त म्हणून ते थोडे फात्यूंक लागले जावन आसा. एलिया प्रवादी प्रवाद्या पैकी एलिया प्रवादी वर्तो प्रवादी जावन आसलो. त्या देखून थोडे जण म्हणूंक लागले जेजूची वर्तीं कामां पळोवन ताणें करची अजापां पळोवन म्हणूंक लागले एलिया प्रवादी परत आमचे मदें आयला. कित्याक धर्मग्रंथ म्हणटा सोडवणदार येवच्या पयलें एलिया प्रवादीन येवचें आसा म्हणून बरयल्लें आसा. त्या देखून ते चिंतात तो एलिया प्रवादी म्हणून. आनी थोडे चिंतात खंडीत जावन हो प्रवाद्यां पैकी एकलो. स्वाभावीक जावन आसा. लोक तांचे तांचे प्रकार ते समजतात. तांचे कितें नॉलेज आसा, तांची कितें जाणवाय आसा, त्या जाणवाये प्रकार ती जबाब दितात. ते खरी जबाब जावन आसा. आतां जेजू आपणाच्या सांगाता चलतल्या समकतल्या आनी ताका आयकतल्या त्या शिसांक तो विचारता. आनी तुमी हांव कोण म्हणून सांगतात. ताका पेद्रू सगळ्यांच्या तर्फेन तो म्हणटा तूं देवाचो ख्रिस्त. तूं देवाचो ख्रिस्त म्हणून सांगता. ख्रिस्त म्हळ्यार सोडवणदार मागलोलो म्हणलो अर्थ जावन आसा. जेजू तांकां सांगता तुमी चिंतच्या परी तसलो सोडवणदार हांव न्ही. तुमी चिंतात हांव एक रायळपण हांगासर बांदूंक आयला. हांव राय जातलो आनी तुमी समेस्त मंत्री आनी तशें मस्त तरांचे हुद्दे तुमकां मेळटले. तुमी तशें चिंतून आसात. जेजू तांकां सांगता
सडवंदार म्हळ्यार अर्थ जावन आसा ताणें जायते कश्ट सोसूंक आसा ताका इन्कार करतले ताका जिवेशी मारतले पूण तो परत जिवंत उरतलो म्हणून जेजूस हांगा सांगता वय मोगाचे न्हू सडवण म्हळ्यार कश्टा मारिफात आमकां मेळ्ळेली ती सुटका जावन आसा जेजून ताच्या कश्टा मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां समेस्तांक सोडयलां आमकां नवें जिवीत दिलां देवाचीं भुरगीं आमकां ताणें केलां त्याच सडवणे मारिफात त्या देखून तो शिसांक म्हणटा मुखार म्हणटा कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता सदांनी तो आपलो खुरीस घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी म्हणून तो आपोवणें दिता वय मोगाचे न्हू आमी कश्टां धांवन धांवूंक पळयता कश्ट आमचेर येताना आमी निराश जाता आमी मागणें सोडटा आमी देवाचेर अनेक सवालां करता कितलीं सवालां करता म्हज्या जिवनांत इतलें कित्याक जायज आसलें म्हाका नश्ट कित्याक जालो म्हज्या जिवनांत हांवें इतलें मागलें म्हाका कित्याक मेळों ना असलें मस्त सवालां आमी देवाक करता निराश जाता देवाक सोडता मस्त जाणांनी देवाक अशें सोडलां मागणें करचें सोडलां मागण्या जावन पयस गेल्यांत आणकी वायटाक पितेसपणाक कारण ती जाल्यांत मोगाचे न्हू जेजू म्हणटा जर तूं म्हजो पाटलाव करूंक आशेताय जाल्यार खंडीत तुवें तुजो खुरीस उखलून घेस दुसरो उपाय ना तुवें ह्या संवसारांत कश्टूंक आसास तुजी परिक्षा जातलीच केदळात तुजी परिक्षा तूं पास जाताय तेदळ हांव तुका इनाम दितलो आनी इनाम जावन आसा सर्गाचें रास तर मोगाचे न्हू कश्टांत हांव धांवचें न्ही कश्टांत आमी आसल्या वेळार आमची भक्ती आनी आमचें देवस्पण आमी सडयसय कितले अनवरां आयिल्ल्या वेळार आमी चड आनी चड देवाचेर पातयेसय सुमार जाणां आसात मस्त जाणां येवन सांगतात फादर म्हज्या जिवनांत मस्त कश्ट आयल्या रे हांवें म्हज्या देवाक सोडूं ना हांव लगातार कंटिन्युअस हांवें मागणें केलां आज म्हाका म्हज्या जिवनांत देवान म्हज्या जिवनांत कश्ट कित्याक दिले म्हणून हांव जाणा जालां म्हणून म्हाका मस्त जाणां सांगिल्लें आसा मोगाचें वय कश्ट आमकां आयिल्ल्या वेळार आमी उडास दवरचें जेजूनच कश्ट सोसून आमकां एक उदाहरण दिलां आमकांय कश्ट सोसूंक आसात आमच्या परिक्षेंत आमी पास जावंक आसा आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आसा आनी त्याच सर्गा राजाक पावोवन तेच सर्गी सुखांत जियोंक आसा तर मोगाचें न्हू निराश जावचें नाका कश्ट अनवरां दगदोणी आयिल्ल्या वेळार निराश जावचें नाका भक्तीपणान समयास आमी पाटलाव करया आनी खंडीत आमकां शांती समाधान मेळटलें आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका
तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. एलीज म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली आनी 4 वर्सां जावन हांव डिवायन मर्सी पंगडाचें मागणें आयकोन नासली. दुसऱ्यांची साक्ष आयकोन म्हाका उत्तेजन मेळ्ळें आनी हांव सदांच देवा लागीं मागोन आसली आनी तशेंच सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसली. आज्या पितरान म्हणल्या बरी आतां म्हज्या पुताक एक चेडू भुरगें फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हाका थोड्या म्हयन्या आदीं डेंग्यू ताप सुरू जाल्लो आनी तो ताप गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लें. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्लें आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. आतां आमी कीर्तन 34 वळ 1 जावन 9 पर्यंत उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 34 1 to 9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी सर्जरी जावची आसली आनी ती सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक युरीन टेस्ट करूंक आसलें आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या जिवनांत ह्या संवसारांत आसतना कश्ट दूख सदांच येवनूच आसा, पूण तुजे दयेन आनी तुजे कृपेन ते सुसूंक आमकां करपा दी. तुज्या पुतान सांगिल्लीं तीं उतरां जावन आसात. कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता सदांच तो आपणाचो कुरीस घेवन दी, म्हज्या फाटल्यान येवं दी. तींच उतरां आमच्या मनांत मोतींत आमी सदांच दवरून तुजो पाटलाव करूंक आमचे वयर आसले चड कश्ट संतोशान सोसून ते समर्पण करन तुज्या भक्तींत आमी सदांच जियेशें आमकां कृपा आनी आदार दी. सुमया जेसू, आयच्या दिसा हांव मागतां समेस्त कुटुंबा खातीर तुजे आशिर्वाद तांकां दी. तांच्या घरांत समाधान दी. कोण कश्टांनी आसात तांच्या जिवनांत संतोष मेळों दी. कोण काम सोदून आसात तांकां बरें काम मेळ्ळां अशें कर. कोण एक बरें पार्टनर तांच्या सांगाता जियोंक एक सैरीक सोदून आसात तांकां बरी सैरीक मेळों दी. आनी भुरग्यांक शिकोवंक बोध आनी समजणी मेळों दी. सोम्या, आमा समेस्त तांच्या संगातार राव. तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी आमकां बरो हे आमी मागता त्याच तुज्या पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज 2:45 वरार पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन हर एका कुटुंबाच्या सांद्या पासत आमी मागतेला तुमची कुटुंबां आशिर्वादांनी कृपेनी बेसावांनी बरोवन दी म्हणून मागता. तशेंच मगचेनो एक विशेष कळवणी. आज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताचे फेस्त आचरण करता आसतना आज आमी मागया संवसाराच्या समाधाना खातीर प्रत्येक थरान इस्रायल, इराण, तशेंच रशिया, युक्रेन, इंडिया, पाकिस्तान आनी हर एकल्या राष्ट्रां पासत मागया समाधान, जेजूचें समाधान ह्या सर्व राष्ट्रांत देवन येवन दी म्हणून मागया. ह्या वेळार विशेष रितीन रातींक 11 थावन 12 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जॅनेट म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी कुद्दाचें घर कान घेवंक आसलें. सबारतें पातावन आमी रेंटाच्या घरा आसल्यां. त्या वरवीं आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्व कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन उसार नासल्यां. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आसल्यां आनी आतां आजा
पितरान म्हणल्या बरी आमकां एक नवें बरें घर फावो जालां. तशेंच आमी एकूटाम जावन सांगाता मेळोन एकवटान आनी संतोश बरी त्या घरांत आमी आसाव. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. बहीण दुर्तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे दुवेसो कुमगार जावंक आशिल्लो आनी तो कुमगाराचें फंक्शन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्व सांगाता मेळोन सदांच उसार नासल्याव. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागून आशिल्ल्याव आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे दुवेसो कुमगाराचें फंक्शन बऱ्या रितीन जालां. कांयच अडखळ आमकां जावना. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 77 वर्स 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. प्रेज द लॉर्ड. चिकमंगळूरतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक लिंफ नोड स्वेलिंग जाल्लें आनी तें गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नासल्याव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:15 ते 4 वरां पर्यंत आमी सदांच कळनासतना मागोन आशिल्ल्याव आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 19. तांच्या वंटाचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो. पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती शांती म्हणटा सर्वेस्पोर हांव तांकां बरी करतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव साबार तेंपां तावन कामाच्या सोदनेर आशिल्ली आनी कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9, किर्तनांत अध्याय 18 अविस्वर 2, किर्तनांत अध्याय 40 आनी 6 अविस्वर 1. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच सकाळींच्या 5:30 वरांच्या मागण्यांत हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी तवळ हांवें तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच कळनासतना मागोवंक सुरू केलें. सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका आतां एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.